म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, थोड्या दिसां पयलें एक SMS म्हाका आयलें आनी तें SMS अशें आसलें, I will win, not immediately but definitely. I will win, not immediately but definitely. सबार जाणांका हांगा आसले आमकां वेगी वेगी जायचे, वेगी वेगी. आनी जेतना तूं आनी हांव आमसोरान कितेंय करता सगळें पाड जाता. आमसोर व्हडलो सोर, आमसोर अट्टांग सोर. देखून आमकां आमसोर नाका. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसल्या हर एकल्यांक सोंसणी खाय कितली गरजेची म्हणल्यार हांव दाखोवन दिता. सावकासाय कितली गरजेची म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. स्वनियंत्रण म्हणजे सेल्फ कंट्रोल, स्वदमन कितलें गरजेचें म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. जायते फावटी तुमी रस्त्यार पळोवन करतना जायत्या वाहनाच्या फाटल्यान बरोवन आसचें तुमी पळयतात, निदान वे प्रधान म्हणून. निदान वे प्रधान म्हळ्यार सावकासाय चड तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची. दस इंग्लिशान तें आयकता हांव, स्लो अँड स्टेडी विन द रेस म्हणून. स्लो अँड स्टेडी विन द रेस. देखून हांगा आसलेल्या आमकां हर एकल्या देवाच्या उतारा सांगता, आमसोर नाकात. आमच्या सांगता एकलो आशिल्लो सुमार 3-4 वर्सां रितीरेच्या कामांत आमच्या पोंगडांत आसलो, ताका नांव तो आमसोरी. सैर बैर, रेस्टलेस. आनी जेन्ना मनीस रेस्टलेस जाता तो हेरांक रेस्टलेस करता. कोण मनीस सैर बैर जाला ताच्या आमसोरान ताच्या सैर बैर जाल्ल्या त्या व्यक्तित्वा वरवीं हेरांक तो सैर बैर करता. देखून आज सोंसणी खाय म्हणजे पेशन्स कितलें गरजेचें म्हणलें देवाचें उतार आमकां सांगता. पयलीं आमी आयकुया गणनशास्त्र, बुक ऑफ नंबर्स, आवस्वर 14 आनी वळ 18. गणनशास्त्र आवस्वर 14 आनी वळ 18 आमकां देव कितलो सोंसणीक म्हणल्या विशयांत देवाचें उतार सांगता. ऐका, गणनशास्त्र आवस्वर 14 आनी वळ 18 म्हणजे बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 14 and verse 18. कित्याक तुवेंच सांगिल्लें, देवाचें उतार देवा विशयांतच, सरस्पर विशयांतच अशें सांगता, कित्याक तुवेंच सांगिल्लें. सरस्पर रागार जावंक सवकास. सरस्पर देव रागार जावंक सावकास. देखून हो शब्द सावकास म्हणलो शब्द तुमच्या मतीन कसो. सरस्पर तुजो आनी म्हजो आमचो देव रागार जावंक सावकास आनी दयाळायन बरलोलो. तो दयाळायन बरलोलो. खोटेपण आनी अपराध तो बक्षिता. देखून तो दयाळायन बरलोलो आनी सावकास रागार जावंक सावकास. देखून तुजे खोटेपण तुजे अपराध तो बक्षिता. पूण अपराधी निरपराधी म्हूण लेखिना. आनी जर तर तूं अपराधी जावनी जियेतना तो तुका निरपराधी म्हूण लेखिना. बगार बापायच्या पदका खातीर भुरग्यांक तांचे 3रे आनी 4थे पिळगे पर्यंत शिक्षा लायता. कित्याक शिक्षा पुताक, कित्याक शिक्षा नातवाक, कित्याक शिक्षा पंतुराक म्हणल्यार सवाल तुमकां उदोवंक पुरो. कित्याक म्हणल्यार समजून घेवं. आदल्या हप्त्यान म्हजी सशी आयिल्ली कावन्सिलिंगाक, सोमार मंगळार बुधवार जायती आयिल्ली, कित्याक रजा आसली देखून. आनी हांवें सांगलें, आळे तुज्या बाप आयता तुका आशिर्वाद मेळोना. तो भाव काम सोदता एप्लिकेशन घालता, ह्या एजंटा त्या एजंटा पयशे दिवन बसला आनी की 2 वर्सां जाल्यार काम जावना. मागीर उलयतना तो आनी ताची आवय आयिल्ली म्हजे सरशी, कळ्ळें की बापय बुता काम ना म्हणून घट्ट पियेता.
पुताक तुझ्या खाम ना खंय गेल्यार ताका खाम मेळना देखून बापूय गट्टी पियेता. मागीर सोदून काडलें हांवें ना तांच्या पुर्वज जाता मालगड्या जावन देवून आयला. आजा जावन बापा येतावन पुताक आनी पुता जावन हांवें सांगलें या बाबाक बाबा जर तर तुजें तावन आतां तूं देवाचो शी पडतो न्हू सावकासायन आनी सुस्निकायन देवाक तूं लागीं सराना जाल्यार ते मुखारसून वता. देखून भावा भयणीन जायते फावटी आमचेर आयिल्ले कश्ट तुका आनी म्हाका आमकां सोदून काडूंक कोण आतां कित्याक अशें जालां न्ही गे देवा तर म्हजो आजो पयस गेला म्हजो बापूय पयस गेला देवाक जाय जाल्या प्रमाणे तांणी करूंक ना देखून हांव कश्ट जाता पूण तांकां दुसरोवचें नाका. म्हजे तावन एक नवी परजा कशें आब्रामा तावन एक नवी परजा उपजाली तशें कशें इजिप्ता तावन बसयल्ल्या गांवाक व्हरून इस्रायल परजा तावन नवी परजा जाली तशें समजून घेया. कोणाकय दुसरोवचें नाका आमी देवाचें उतार आयकून आमकांच आमी सोंसणीकायेन आमी देवाक लागीं सरया. तेच उतार आमकां सांगता किर्तन 86 किर्तन 86 वर्स 15 म्हणजे साम 86 वर्स 15 कितें म्हणटा आयका. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव तूं काकुळतीचो देव तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासपणान भरलेलो. पयलें जाणा जाव्या भाव भयणीनो आमचो देव सोंसणीक देखून ताच्या सारक्याचे आनी सुरपाचेर रचलेलो तूं आनी हांव आमी जाय सोंसणीक. आतां देवाचें उतार हरयेपटी आमी आयकतना देवाचें कितें आसा तें आमी आपणावंक पळोवचें. आनी देवाचें उतार कितें म्हणटा परत वाच बाये. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो तूं देव तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासपणान भरलेलो. देव मोगान भरला विश्वासपणान भरला. कोण मनीस सोंसणीक तो मोगान भरता कोण मनीस सोंसणीक तो विश्वासपणान भरता. हें सारकें समजून घेया. कोणाक सोंसणीक आयना ताजें थंय मोग ना. लाट्ट पट्ट मारता बरी. हा देवाच्या उतरां आमकांच आमी समजून घेवया. कोण मनीस सोंसणीक तो मनीस मोगान भरता. कोण मनीस सोंसणीक ताजे थंय विश्वासपण दिसून येता. कोण मनीस सोंसणीक ताजे थंय दयाळाय मोवाळाय आमकां दिसता. आनी देव सोंसणीक देखून देवा थंय आसा दयाळाय देवा थंय आसा मोग देवा थंय आसा सर विश्वासपण. नाहूम प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 1 आनी ओळ 3. नाहूम प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता देव कितलो सोंसणीक म्हणून. नाहूम अवस्वर 1 आनी ओळ 3 आमकां सांगता ऐका. अशें बरयलां सरस्पर सोंसणीक पूण पदवेन व्हरतो अपराध्यांक केस्त लायल्या बगार तो रावना. तुफानांत आनी वादळांत ताचो मारोग कुपां ताच्या पायांनी उठयलेली धूळ. एकच फावटी न्ही तो सोंसणीक देव तुका दयाळाय मोवाळाय दाखयता मोग दाखयता पूण तुजे अपराध वाडटाना सडटाना हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलें तो दोरी लांब सोडटा. देखून आमी गायता न्ही तें गीत. 4 दिसांचो संवसार कितलो उडता मोन करून त्या रसनारान पुंकल्यार पडता हंकारान आनी धळबारान हांगा कितें घडता रसलेलो रसनारा वय दोरी लांब सोडता. देव सोंसणीक वय आनी कितें आमी आयकलें पूण तो पदवेन व्हरतो. सर्वेस्पर सोंसणीक पूण पदवेन तो व्हरतो. अपराध्यांक केस्त लायल्या बगार तो रावना. सोंसणीकायेन तुका जायते तुका अवकाश करून दिता. ताजे उतार दिवन तुका ताजे वाटो दाखयता आनी दाखोवन तुजे अपराध सडटाना वाडटाना केस्त लायनासतना रावना. देखून सोंसणीकाय म्हळ्यार म्हजो देव सोंसणीक देखून हांवें कितलेंय करियेत करनच रावयेत कांय जायना ना. तो सोंसणीक वय पूण वेचीक पुता कशें ताजो बापूय राखून रावलो तशें राखून रावता आनी फाटीं येताय तुका स्विकार करता फाटीं येनाय तुका नास जावंक सोडटा.
देखून देव सोसणीक देखून भावा भयणीनो आता देवाचे उतार आमकां सांगता तुवें आनी हांवें आमी कितलें सोसणीक जायचें म्हणलें समजून घेया. कीर्तनच्या बुकांत अवस्वर 30 आणि 7 आणि वळ 7 ta 9. Psalm 37 verse 7 to 9. आता तुवें आनी हांवें देवाच्या भुरग्यांनी आमी कितलें सोसणीक जायचें म्हणलें देवाचें उतार आमकां सांगता. Psalm 37 verse 7 and 9. सर्वेस्परा मुखार शांत राव. शांत रावा. सोसणीक काय आनी एक बायलो गुर्त शांत रावा. आनी ताचेर बरवसो दवर. ताचेर बरवसो दवर. कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हूण आपल्या वायट येवजणांनी तो मनीस सफळ जाता म्हूण तूं उसांबळ जायनाका. सोसणीक मनीस उसांबळ जायना. कोणी केदो ओडलो जावं दी. देवाचे उदाहरण सांगता कोण एकलो आपल्या वाट्यान सुख संपत्ती जोडता म्हणून तो एकूच पटी ओडलो ग्रेस्त मनीस जालो म्हणून ताका लॉटरी उठली म्हणून या ताका कितें गी लॉटरी टिकेटीन व्हडलें कार मेळ्ळें म्हणून तूं सांबळ जायनाका. हांवें सांगलां भावां भयणीनो सबार पटी आमी एकूच पटी ग्रेस्त जावंक आशेता. कावन्सिलिंगाक आयली एकली बहीण म्हाका म्हणाली तुजो घोव जोडटा वय पूण जोडून पुरे मोडटा खंय कशें. हांवें सांगलें कित्याक. न्ही ताका सर सवय आसात. सोट्टो, एक नंबर, जुगारी, लॉटरी, मडका आणि ते चिंतात ना एक पोटी घाल्यार खंडीत एक पोटी म्हाका लॉटरी उडटा म्हणून. आम सॉरी. देखून जायते फावटी सांगलां तुमकां समजोवच्या रितीन एकूच फावटी दुडू आशेवचो आपळे एकूच फावटी ग्रेस्क आशेवचें आपळे. हांवें सांगलां तुमकां घालपाचो दुडू आवराचें उदक आनी गावचो दुडू झरीचें उदक. घालपाचो दुडू आवराचें उदक पूण गावचो दुडू तुजें सदांचें काम झरीचें उदक. अर्थ करून घेया. देखून उसांबळ जावन आम सरोन म्हाका एकूच पटी वोट जायचे ग्रेस जायचे म्हणून उसांबळ जायनाका म्हणटा देवाचे उतार. मुखार ऐका. तुजो राग सांड. देखून उसांबळ जावन तुजो राग तूं दाखयनाका तो सांड. क्रोध पयस कर. तुजो क्रोध पयस कर. उसांबळ जायनाका. उसांबळ जायनाका. जाशी तर फकत तूं वायट करूंक पावतलोय. उसांबळ जाशी जाल्यार तूं वायट करूंक पावतलोय. आनी कित्याक खोट्या मनशांचो नाश जातलो पूण सरस्पराचेर बरवसो दवरतात ते देशाचे वारीसदार जातले. कोण देवाचेर भरोसो दवरतात सावकासायन म्हणजे सोसणीकायेन ते देशाचे वारीसदार जातले. तुजी सोसणीकाय तुजी सावकासाय तुझे नियंत्रण तुका कितें करता सरस्पराचेर भरवसो दवरूंक शिकयता. आणि कोणे देवाचेर भरोसो दवरला देवाचे उतार कितें म्हणटा निमाणे कितें वाचलें बाय. सर्वेस्पराचेर बरवसो दवरतात ते. सर्वेस्पराचेर बरवसो दवरतात ते देशाचे वारीसदार जातले. देशाचे वारीसदार जातले. देखून आमचोर नाका भाव भयणीनो. तुमकां एक दाखलो दिता हे आमच्या मोदें जाल्लें घडीत. आज तुमच्या मुखार फादर जेरी येवन तुमकां देवाचे उतार दिता जाल्यार एकाच दिसान तो अशें उतार दिवंक शिकोवंक ना. फाटल्या 18 वर्सांनी हर एक दीस उदार देवाचे उतार दिवन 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 आज हांव ह्या अंताक पावलां. पण आमच्या सांगातात सासून हांवें प्रेरण दिवन आमच्या सांगातात असली एक व्यक्ती एकूच पटी सोकणा मुखार 2-3 पटी ताका उतार दिवंक हांगा सांगल्या म्हणून सोकणा मुखार गेली. हांव फादर जेरीवर न्ही बरें दिता न्ही गी ताजे वनी बरें हांव सांगता न्ही गी म्हणून. कितें जालें 4-5 जाणां कडेन आनी सगळ्यां कडेन उलयता मागीर तांकांच दुखलें हें कितें उलयता कित्याक अशें सांगता म्हणून. मागीर त्या व्यक्तीक हांवें देवाचें उतार दिवचें रावयचें पडलें. हांगा तुमच्या मुखार जाल्लोच तूं दाखलो. आमकां कोणाक सरी करचें न्ही. देवान तुका देणें दिलां तर तें सावकासायेन सोसणीकायेन स्वदमनान म्हणजे नियंत्रणार कंट्रोलार तुवें दवरूंक जाय.
देखून आमचोर नाका भाव भयणीनो. सचिन तेंडुलकराक 100 सेंचुरी मारूंक ताका कितलीं वर्सां लागलीं. या अंबानीक खंय आसलो तो आज तो तितल्या हंताक पावूंक कितलीं वर्सां लागलीं. या इन्फोसिस गुरुमूर्ती तो खंय आसलो आज त्या हंताक पावूंक कितलीं वर्सां ताका लागलीं. घर 6 म्हयन्यांनी बांदूंक जाता पण रावळ्यार बांदूंक वर्सां लागतात. उडास दवरा. द हाऊस इज बिल्ट इन फ्यू मंथ्स बट द पॅलेस इज बिल्ट इन many years. देखून कोण सावकासाय सांबाळटा तो या प्रमाणे देशाचो वारीसदार जाता. देखून गडबड नाका. गडबड थंय पब्बासान वचून काय तुमी ते गडबड म्हण दितात पळय ती खावन मागीर जायत्यांक गडबड जाता वण्णी जाल्यार नांव दिलां गडबड गडबड म्हणून. तातूंत पुराय मिक्स करतात आनी सकट गेले आमचोरान गडबड म्हूण खातात. पण देवाचे उतार आमकां सांगता गडबड नाका. उसांबळ जाय नाका. कीर्तन 40 आणि 6 वोळ 10 कितें सांगता ऐका. कीर्तन 40 आणि 6 वोळ 10. साम 46 आणि वोळ 10. देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां शांत रावा. शांत रावा. हांव देव म्हणून वळखून घेया. हांव देव म्हणून वळखून घेया. देखून शांत रावा. भावा भयणीन उसांबळ जावची गरज ना. आता कितें धर नासलें म्हणून उसांबळ जावची गरज ना. आता इस्रायलांत आनी पॅलेस्टिनांत आतां वेगळी झूज सुरू जाता. तुवें आनी हांवें आमी गडबड करची गरज ना. शांत राव. शांत राव. कित्याक राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ देवाच्या हातांत पडा. तुमचो भरवसो देवाचेर दवरा. भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगता हांगा उबें रावन हांव तुमकां सांगता म्हाका अन्याय केल्ल्यांक जर तर म्हाका वायट केल्ल्यांक म्हाका घात केल्ल्यांचेर हांवें फारीकपण घेजय जाल्यार म्हाका 1 ने 100 अवकाश आसले. तुमकां सीदो सांगता म्हाका इतली सेवा दिल्या इतलें बरें केलें आनी इतलें बरें करन जायत्या लोकांक हजारांच्या हजार लोकांक बरें करन जायत्या संस्थांक बरें केल्या त्या संस्थेन अन्याय केल्यार म्हाका संस्थेचेर परीकपण घेवंक या व्यक्तींचेर परीकपण घेवंक या व्हडल्या व्हडल्या वडिलांचेर परीकपण घेवंक म्हाका अवकाश आसले. पूण हांवें तें देवा सोडलां आनी सोंसणी काय हांव म्हजें काम करनासा. आज ते धरणी शेवटाल्यात आनी आमी देवाच्या राज्याचे वारीसदार जावंक पावल्या. एकच दाखलो पुरो तुमकां. उद्याक आशिल्ले उद्याचेर 1 वर्स 2 वर्सां रावंक सोकोंक नात आनी कोणी उद्याक आशिल्ले तेय 1 वर्स रावंक शकनात. आतां सैर भैर जाल्यात खंय. आनी कोण ताजे उपरांत म्हाका हो उद्दो ही पदवी म्हणलो. आतां वर्सां घातले की गेल्यार ही पदवी ना उद्दोय ना गुद्दू मात्र. पूण आमी शांत आसाव. देवाचे उतार दिता आसतना सोंसणी काय आमी आसाव. सावकासायन आमी जियेता. काय आमकां बेना. कित्याक देवाचे उतार सांगता तूं ताच्या देशाचो वारीसदार जातलोय. मात्र न्ही देखून शांत राव. प्रोवर्ब म्हणजे मोन्यो बुकांत आवस्वर 15 आणि वोळ 18 कितें म्हणटा ऐका. मोन्यो बूक आवस्वर 15 आणि वोळ 18 जायते आमकां देवाचे उतारच सांगता. मोन्यो बूक आवस्वर 15 आणि वोळ 18. नाकार राग असलेलो मनीस जगडी साळयता. तुज्या नाकार राग आसा जाल्यार तूं जगडी उपजायताय. जगडी साळयता साळवयता. पूण सोशणीक मनीस मनभेद पयस करता. ऐकलें गे. सोसणीकायचो मनीस अनेक दुस्मानाचो मनभेदच बदलिता. रागाचो उजो म्हणली म्हणजे शिकवण आसा. ऐका आज रागा वरवीं कितलें वायट तुका जालां आनी तुवें हेरांक केलाय म्हणलें. देखून सोंसणीकाय म्हणजे सावकासाय म्हणजे देवाचेर आमचो भरवसो. देवाचेर तुजो आनी म्हजो आमचो भरवसो आसा जाल्यार भाव भयणीनो सगळे वेळा प्रमाणे देव आमकां बरेंच जावंक सोडटा वायट जावंक सोडिना.
परतून ऐका मोनियो अवस्वर 16 आणि ओळ 32. मोनियो अवस्वर 16 आणि ओळ 32. तू जुस्ताय कित्याक तुझ्या रागावरी हग्यावरवी मोसरावरी एकच पटी उसांबळ जाताय तर कितें जाता ऐका. मोनियो अवस्वर 16 आणि ओळ 32. Proverbs chapter 16 verse 32. झुजाऱ्या प्रास सोशणीक मनीस बरो. ऐकायलेंगी लढायकच्या मनशा प्रास, जुसच्या मनशा प्रास, या जगतच्या मनशा प्रास, क्रोध राग हगे परिकपण दवरन जीवच्या मनशा प्रास. सोशणीक मनीस बरो. सोसनीक मनीस बरो. एक उसांबळ जाय नाकात. आणि कोण उसांबळ जाता तांकां उसांबळ जावंक सोडा. त्या उसांबळ्यांतूच ते नाश जातात. तूं शांत राव. देखून जायते बडे हांवें सांगलां येतात आवय बापा येतात भुरग्यां विशयान सांगून पुता विशयान सांगून ताका तशें सोडू. तूं सांबळ जाय नाका. परच्या परस म्हाका एक केस आयली. आवय आपल्या दोगां दुवांकांनी येवन आयली म्हजी सरची आनी म्हणा लागली अशें अशें फादर एकल्या दुयेक अशें जालां आनी एकल्या दुयेचें तशें जालां. आतां एकल्याक डायवर्स जाला आनी दुसरें डायवर्स दिवंक चिंता. तिसरें तें ताज्या घोवा सांग आतां सोमाना म्हणटाना मागीर ताज्या कडेन हांव उलयलो फोनार. ताणें फोन केला हांव उलयलो आनी म्हजे कडेन म्हणटा वय वय म्हजी सासू माय म्हाका आनी म्हज्या घोवाक रावंक सोडिना आमकां जियोंक सोडिना. घोवा मुखारच येतल्यो गाळी तिका हांवें म्हणटा. तुवें काले वोट केलें म्हळें हांवें. फोनार म्हाका सांगता म्हज्याच घोवा मुखार म्हज्या सासू मायक हांवें गाळी येतल्यो म्हणाले. मागीर तुमकां घोव बायलांक मोगान जियोंक सोडचें कशें तिणें. नाही आमचे मदें ती मेतर जाता फादर. ती कास जावंक सोडा. तुमचो मोग तुमी सांबाळा. तुमचें बरेपण तुमी सांबाळा. देखून कितें बरयलां परतल्यान वाच बाये. झुजाऱ्या प्रास सोशणीक मनीस बरो. झुजाऱ्या प्रास जगतच्या मनशा प्रास सोसनीक मनीस बरो. शहर स्वाधीन करतल्या प्रास स्वनियंत्रण असलेलो मनीस बरो. स्वनियंत्रण सेल्फ कंट्रोल स्वदमन सोसनीकाय असलो मनीस बरो. एकूच पटी वचून हांवें म्हज्या आदीन केलें म्हणून सांगच्या मनशा प्रास. सोडिना तुका पळयता तुका म्हणच्या मनशा प्रास. सोड कितें जाता पळया. सोड म्हणूंक सोड वचूंक सोड करूंक सोड. म्हणसो मनीस बरो. देखून हांगा आशिल्ल्या तुमकां म्हाका आयकता जाल्यार तुमकां हांव इतलें सांगता तुमी सोसनीक जाया. आमी वाचता प्रोवर्ब अवस्वर 25 आनी ओळ 15. प्रोवर्ब चॅप्टर 25 वर्स 15 कितें म्हणटा आयका. प्रोवर्ब अवस्वर 25 आनी ओळ 15. अशें बरयलां सोसनीकायन अधिपतीचें मौन बदली वेतकय. जर तर तूं सोसनीकाय सांबाळटाय सोसनीकायन तूं जियेताय तुझ्या सोसनीकाय वरवीं अधिपतीचें मौन मोवाळवायत. आनी आनी मोव उतरांनी हाडा मोडयेत. उतरांनी हाडा मोडयेत. ऐकायलें तुमी. तुझ्या सोसनीकाय वरवीं अधिपतीचें मौनूच मोवाळ्यात आनी मोव मोव गोड गोड उतरांनी हाडा सयत मोडयेत म्हणटा देवाचे उतर. एक साबारपटी आनी चिंतलो राग दाखयल्यार सगळें समान जाता जायना सगळें पाड जाता. साबारपटी हांवें म्हज्या जिवितांत तसो हांवें देखलां मागीर सुरसूर लावन हांव कित्याक राग दाखयलो. म्हज्या रागा वरवीं कितें बरें जालें. देखून जावंक सोड करूंक सोड वचूंक सोड म्हणूंक सोड पूण तूं सोसनीक जा. आमी वाचता एक्लेसियास्टीस म्हळ्यार उपदेशक बुकांत एक्लेसियास्टीस अवस्वर 7 आनी ओळ 8 आनी 9 कितें म्हणटा आयका. उपदेशक एक्लेसियास्टीस म्हणटात आमी इंग्लिशांत अवस्वर 7 ओळ 7 तावन 9 पर्यंत कितें बरयलां आयका. एके वस्तूच्या आरंभाप्रास तिचो शेवट बरो गर्वाप्रास सोसनीकाय बरी. सोसनीकायेन पोंताक पावचें चड बरें तुज्या गर्वान सगळें नाश करून घेवच्या बदलाक.
तुझ्या सोसणीकाय वरवीं तूं पोंताक पावताय, तुझ्या गर्वा वरवीं सगळे नासकन उडयताय. आनी कितें बरयलां मुखार देखून 9वी वळ सांगता उपदेशक बुकांत अवस्वर 7 वळ 9, एकदम रागार जायनाका, कित्याक मूर्खांचे काळीज रागासो निवास. देवाचे उतार म्हणटा मूर्ख. आता तुका आनी म्हाका आमकां राग येता जाल्यार आमी मूर्ख. देवाच्या उतरा प्रमाणे कित्याक मूर्खांचे काळीज रागासो निवास. म्हळ्यार कोण मनीस मूर्ख देवाचे उतार समजना नेना तांच्या काळजांत देवन कोण बिडार करता? राग म्हणलो देवसार. आनी कालच्या मिसा वेळार हांवें सांगलें भावा भयणीनो, निमाणे दीस लागीं पावल्यात, अंतकाळ लागीं पावला, देखून कोणाचेर तुमकां राग नाका. बायलांक घोवाचेर राग नाका, घोवांक बायलांचेर राग नाका, भुरग्यांक आवय बापाचेर राग नाका, तुका तुमच्या पेल्याचेर शेजारच्याचेर कोणाचेर राग करिनाका. तुम्ही राग करिनाका. तांणी केला तर तांकां नासवंक सोडा. आमी राग करन, मोसोर करन, या वायट चिंतून परीक पावन आमी चिंतून आमी देवातान पयस वेचे नाका. देवाचे उतर सारकें ऐका, सोसणीक जाया. मुखार आमी वाचता नव्या तेस्तामेंतांत लुकाच्या वांजेलांत आमी आयकुया मोरी कितली सोसणीक जाली म्हण देवाचे उतर आमकां सांगता. लुकासो वांजेल अवस्वर 2 आनी वळ 19. लुकासो वांजेल अवस्वर 2 आनी वळ 19 कितें म्हणटा ऐका. लूक चॅप्टर 2 वर्स 19. पूण मोरी ह्यो सर संगती आपल्या काळजान जगोवन दवरून त्यो आटयतली. पळय न्ही मोरयेन सगळें आपणाच्या काळजान दवरलें. सोसणीक हांवें तिणें सोसलें. देखून सभार पटी आमी जायते आयकतात. सभार जावन म्हाकाय सांगतात अशें म्हणलें तशें म्हणलें, अशें म्हणटात तशें म्हणटात म्हणूंक सोडा. काळजांत बाळगोवन दवरा. मोरयेन तेच केलें. परतन वाचपाय. पूण मोरी ह्यो सर संगती आपल्या काळजान जगोवन दवरून त्यो आटयतली. पळय काळजान तेणें दवरल्यो आनी काळजांत आशिल्ल्यो तिणें जेजू मुखार या देवा मुखार बापा मुखार दवरल्यो. उसांबळ जावंक ना, सैरभर जावंक ना, कालुबोलू जावंक ना. सभार पडी आमी कितें आतां कितें आयकलें म्हणटा न्हू, म्हाका तक्षण फोन अशें खंय तशें खंय. शांत राव. उसांबळ जावन पाड करनाका. शांत राव. देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां शांत रावंक सांगता. आनी कोण शांत रावता? कोणाक देवाचेर भरवसो आसा, ही वील हँडल एवरीथिंग. तो सगळें पळयता. आमी वाचून हांगी एक्झोडस 14:14 देवाचे उतार म्हणटा. एक्झोडस 14:14 निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 14 आनी वळ 14 देवाचे उतार म्हणटा तूं शांत राव, सर्वेस्पर तुज्या पक्षेन झुजतलो. देखून हांगा आसलेल्या भावा भयणीने उतार सगळें स्विकार करा. तूं शांत राव, सर्वेस्पर तुज्या पक्षेन झुजतलो. कितें बरयलां बाय वाच. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावा. पळय न्ही कोणे तिचो बरवसो देवाचेर दवरला. भावा भयणीनो, देवाचे उतार आमकां सांगता सर्वेस्पर तुमच्या पक्षेन झुजता तर तुमी कित्याक झुजाचे? शांत रावा. पारीकपण घेनाकात म्हणली म्हजी शिकवण आसा. ऐका तुमी DVD VCD रुपार पारीकपण घेनाकात म्हणून. ह्या पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणटा देवाचे उतार. कोणाक सोसणीकाय आसा, कोणाक देवाचेर भरवसो आसा, कोणाक देवाचेर पातयेनी आसा, भाव भयणीनो, तो मनीस शांत. हांवें सांगलें तुमकां मनशा रुपार देखलें जाल्यार, मनशा रुपार आनी कानुना रुपार हांव गेल्लो जाल्यार आज कितल्या जाणां वयर केजी घालून तांकां कुडयता आसलो हांव. तें म्हजें काम न्ही. आज देवान तांकां धरणी शेवटीचे, देवान तांकां दाखोवन दिसय, देवान तांकां नीत करीचय आनी सांगायचंय तुम्ही ताजे विरोध न्ही म्हजे विरोध झुजतात देखून सत्राय म्हणून. देखून तूं सोसणीकाय, शांत स्वभाव, तुजे इतल्याक तूं, तुजें काम तुका. मुखार आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 2 आनी वळ 25. लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 2 आनी वळ 25. पळया न्ही जेजूच्या काळार जेजू खातीर एकलो मनीस राखोण आशिल्लो. आनी ताचें नांव कितें ऐका. लूक चॅप्टर 2 वर्स 25. त्या वेळार
सिमाव नावाचो एक मनीस जेरुजालेमान जियेतलो. सिमियाव नावाचो एक मनीस जेरुजालेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस. नितीवंत मनीस तो, देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाच्या उदारगतेची तो वाट पळोवन आसलो. वाट पळोवन आसलो, राखोन आसलो. इस्रायलाचे कितें उदारगतेची वाट तो पळोवन आसलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. पळया न्ही कोणा तें पवित्र आत्मो आसा तो मनीस सोंसणीक. कित्याक पवित्र आत्म्याची एक फळ जावन आसा सोंसणीकाय. तुझे ते सोंसणीकाय आसा म्हणल्यार अर्थ ते पवित्र आत्म्याचे फळ सोंसणीकाय म्हणल्यार फळ तुझे ते आसा हाजो अर्थ तुझे ते पवित्र आत्मो आसा. आनी जेन्ना पवित्र आत्मो तुझे ते आसा तो पवित्र आत्मो तुका नियंत्रणार म्हळ्यार स्वनियंत्रणार दवरता. देखून भावा बहिणीन उसांबळ जायनाकात, कालुबुल जायनाकात, लाट्टपट्ट नाका, शांत रावा. मुखार आमी वचता लुकाचो एवंजेल 21 वचवर आनी 19 वळ. लूक 21 and verse 19. लूक 21 and verse 19 कितें बरें आयका. देवाचें उतर आमकां सांगता 17व्या वळीन तावन ऐका. लूक चॅप्टर 21 verse 17 to 19 ऐका. तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो. हर एकलो ह्या संवसारान तुमकां द्वेषितलो. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एक केस लेगून नाश जावचो ना. पळया न्ही ऐका भाव भयणीनो, तुमचो द्वेष करतल्या विशयान तुमी चिंतून कंगाल जावची गरज ना. मुझे पट लावतात देखून, मुझे उतार तुम्ही ऐकतात देखून, मुझे उतार पाळतात देखून, मुझे उतराप्रमाणे तुम्ही जियेतात देखून हर एकलो तुमचो द्वेष करतालो जाल्यार देवाचे उतार म्हणटा तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस सहित नाश जावचो ना. कित्याक तुमचे दीग सोसणीकाये वरवीं तुमचे जीव तुम्ही राखतल्यात. ऐकालें गे दीग सोसणीकाय. निजाय की भाव भयणीन देवाचें काम करून देवानी सोसणीकाय आमकां दिल्या. नाजाल्यार काम करूंक जायना. थराय कुशीनी हर एक रितीनी आमचे दुस्मान आमचे विरोध आनी देवाचें काम हें करचें रावोवंक कितल्या रितीनी कितल्या नमनेन म्हणत. पण आमची दीग सोसणीकाय रसलो देव तुका पोसता, पोसो देव तुका राखता. म्हणा नांगी आमी देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो. रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया सर्वेस्पराक, वाखाणुया धन्या देवाक. देखून कोण देवाक सत मानला, कोण देवाक वळखता, कोण आपणाकच देवाच्या हातान दवरला त्या मनशान गडबडची गरज ना. म्हळ्यार म्हजो देव आसा न्ही तो म्हाका पळयता, ताका जाय जाल्यार बरी करून दी म्हणून न्हिदा नाका. आळसा विशयांतल्या 2 हप्ते पयल्या हांवें तुमकां शिकोवन दिल्या. बरवसो पातयेनी देवाचेर म्हजो विश्वास. देखून तो जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 14 वळी 1 जेजूस म्हणटा जुवांचो वांजेल आवस्वर 14 आनी वळी 1 देवाचेर पातयेनी दवरचें म्हळ्यार, देवाचेर बरोसो दवरचें म्हळ्यार कितें ऐका. जेजू म्हणा तुम्ही कळवळचे नाही, कंगाल जावचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. कंगाल जायनाकात. देखून आमी म्हणटा न्ही कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पोंत पोरया लागींस हांव तुज्या. कोणे म्हणा कंगाल जावची गरज ना. आमी जेजूच्या हातांत आसां तर, आमी जेजूच्या एकवटांत आसां तर, आमी जेजूच्या उजवाडांत आसां तर, आमी जेजूच्या कुरप्यांत आसां तर, आमी जेजूच्या मोगांत आसां तर खंय वचोंक की आमी भिवची गरज ना. कालची म्हणजे मिसाची शिकोवन जाल्यार एक बहीण म्हणाली फादर म्हाका विजा आयल्या टिकेट जाल्यार म्हाका वचोंक नाका, म्हाका भेन दिसता. हांवें सांगलें जेजूच्या हातांत आसा खंय वचोंक भिये नाका वच.
कितें जाता तें जावं दी, पूण तूं जेजूच्या हातांत आसा तर खंयी वचूंक भियेनाका. कितें जाता म्हणून भियेनाका. बुर्तुगल येतलो म्हणटात येवं दी, आमी उपयोवन वयर वयर येता ताचे तशी वयर वयर या, भियेनाकात. दर हालतली हालोवन दी, दुसऱ्याने आमकां वोवन पुरच्या बदला देवूच आमकां पुरता, कांय मिस्त्रेची गरज ना, येवं दी. तुम्ही पुराय संवसारी रितीन पळयतात न्ही, हांव पळया. देखून कितें बरयलें ना बायवास, तुम्ही कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. तुम्ही कळवळचे नाही, तुम्ही भियोवचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. मुजेरी विश्वास दवरा. आणि जेजू म्हणटा मुजेरी विश्वास दवरा. देखून खंयच्याय संदर्भात भाव भयणीनो भियेनाकात, खंयच्याय की कोणायकी भियोवची गरज ना. धैर्यादीक जाया. सुसणी काय म्हणा ती नाजाल्यार आमी फाल्यांचें चिंतून, कालच म्हाका एक मेसेज आयल्या, मेनी ऑफ अस थिंक दॅट टुमोरो इज लॉंगर दॅन टुडे, सो वी वेट फॉर टुमोरो. म्हळ्यार जाबारदान आमी चिंता फाल्यां सो दीस आयचे वन्नी लांब आसतलो आनी बरो आसतलो, देखून आयज सो दीस वचोन दी, फाल्यां सो येवन दी. फाल्यां सो येतना फाल्यां सो दीस आयज सो जाता म्हणल्यार आमकां कळीत ना. एवरी टुमोरो विल बिकम टुडे वेन इट अरायव्स. इट डजंट रिमेन टुमोरो. देखून सवारपडी आमी आयच्या दिसा संतोशान, आयच्या दिसा धैर्यान, आयच्या दिसा भक्तेन भावार्थान भरोशान, आयच्या दिसा देवाच्या मोगान जिवच्या बदलाक आमी फाल्याक राखता. फाल्यां येवं दी या ना येवं दी पडोवन वचोंक ना. देखून इंग्लिशान ते एक कंतार आसा न्ही, आयज सो दीस म्हाका आज, वन डे एट ए टायम. कोण मनीस सोंसणीक आणि कोण मनीस सावकास, कोण मनीस नियंत्रणार आपल्या भरवशान येता ताका आयज सो दीस आजीक, फाल्यांची कंत ना. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 10:2 आणि 7 कितें म्हणटा ऐका. रोमन्स चॅप्टर 2 and verse 7. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 10:2 आणि 7. तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदान. ऐका ऐकले ऐका. तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदारन महिमेची, मानाची आणि अमरपणाची वाट सोदतल्यांक तो सशनीक जिवीत दितलो. परत्यान वास ऐका. आमी कितें करूंक आसा, हर एक दीस कितें करूंक आसा, तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदार. बऱ्यो करण्यो कालच्या वनी चड आज आमी बऱ्यो करण्यो आदारीत जाय. तुज्या तिरासणेन, तुज्या सोंसणीकायेन, तुज्या बऱ्या मनान बऱ्यो करण्यो आदारन महिमेची, मानाची आणि अमरपणाची वाट सोदा म्हणटा. पळया न्ही भाव भयणीनो, महिमेच्यो वाटो सोदा, मानाच्यो वाटो सोदा, अमरपणाच्यो वाटो सोदा. बदलाक हांगासर आमी संवसारांत गुलामपणाच्यो वाटो सोदता. महिमेक, देवाच्या महिमेन भागीदार जावंक आमी खुशी वरीच राखास जाय, तयार जाय. मान संवसारांतलो मान न्ही, देवा मुखार देवाक मानवोवची जिणी. अमरपणाची वाट म्हळ्यार ससणीच्या जिविताची वाट सोदतल्यांक तो ससणीक जिवीत दितलो म्हणटा देवाच्या अवतार. पळया न्ही देखून भाव भयणीनो, तुमकां हांगा आसतनाच त्या ससणीक जिविताची वाट तयार करचें आमचें काम मात्र न्ही. संवसारांत आसतना ते तुमकां जिवीत खंडीत मेळटलो म्हणलो भरवसो दिवन तुमी सोंसणीकायेन आनी देवाचेर भरवसो दवरून जियेचे म्हणून आमचें काम. देखून तुमचो भरवसो साणी नाका. सबारपटी आमी भरवसो सांगता. म्हजे कंतार आसा न्ही, हांव जियेता म्हणल्यार त्या कवळ्यांत भरवसो सांडला, भावा दंडळला, पातयेनी सुकल्या म्हाका, अनाथ जाला, अस्कत जाला, जियेवंक नाका म्हाका. हांवें तें घडयलें पण कितें पोद ह्या कंतार. कित्याक म्हळ्यार सबारपटी आमी बरवसो सांगता आनी भावार्थ सांगता आनी पातयेनी सांडून आमी जियेता. पण आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां तुजो भावार्थ साणी नाका, तुजो बरवसो थीर दवर. देखून थिरसाणेन तुजें काम कर. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5 आणि 3 आणि 4 कितें म्हणटा ऐका. रोमन्स 5:3-4. सोंसणीकाये विशयांत देवाचें उतार आमकां नाही, आमच्या कश्टान वरांती. कश्ट आयले अरे भाव भयणीनो, सोंसणीक जाय म्हणटा देवाचें उतार. तुमकां कश्ट, तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कश्ट येतात. कश्ट
अनवरान ते आम्ही संतोष पावता कित्याक कष्ट अनवरां सोशणिकायेक वाट करतात. आयकलेंगी कोणाक हांगासर सोसणिकाय ना तांकां कश्ट येचे, अनवरां येचे, पिडा येचे, दुस्मान उपजाचे. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा कश्ट अनवर आमकां सोसणिकायेक वाट करतात. सोशणिकाय आमची तिरासन परकूंक पावता. आणि तुजी सोसणिकाय तुजी तिरासन तुजे कितली तिरासन आसा म्हणून परकूंक शकता. आणि तिरासन आमच्या बरवसाचे मूळ जावंक पावता. आयकले सोसणिकाय तुका तयार करतात तिरासानेक. तिरासान तुजो बरवसो देवा थंय कितलो आसा म्हणून परकूंक आमकां वाट उक्ती करता. देखून तुजो बरवसो कितलो कोणाचेर साबार जाणांक बरवसो ना. भावा बहिणीला तशें चिंतून आमी जियेले जाल्यार हें काम मुखार व्हरून खंडीत साथ जाते ना. आमी बरवशान जियेता. देखून तिरासानेन आमी काम करता. सोसणिकायेन आमी जियेता. कित्याक हांव जाणा ही सोसणिकाय म्हणजे ही तिरासान आनी घट करता. मात्र न्ही देवाचेर आसलो बरवसो आनी थीर करन आमकां देव एक दीस उंचायेक आनी उंचायेक ताच्या महिमेंत भागीदार करतलो म्हणलें खंडीत आमकां ती पातयेनी भावार्थ आसा. संवसारांतले मनीस आमच्या खातीर झुजतात म्हणून न्ही. खालस मागण्याक आयिल्ल्या एका भावाक हांव मेळ्ळो आनी ताच्या काजारी जिवितांत एक इल्ली फूट आयल्या. आनी ताणें कांय चड म्हळ्यार सूख करिना जाल्यार ताच्या बायलेन ताका पयस करन ती तिजे इतल्याक आनी तिच्या कुशे प्रमाणे जेवण आसतना साबार जाणांनी हाका कितें म्हणटात साला सुत्याना दिवंक पळयलें. ताका वो म्हणटा की आपल्या आवय कडेन बापाय कडेन ना म्हाका देव नीत करून दितलो, म्हाका मनशांनी नीत करून दिवची नाका. म्हजो देव म्हाका नीत करून दितलो, खंयच्याय मनशांनी म्हाका नीत करून दिवची नाका म्हणालो. साबार पडी आमी मनशांनी नीत करून दिवचें म्हणून मनशां सरशी धांवता. फादरजेरी तुमी इल्ली नीत करून दिया आनी कोणा लागीं वचून तुमी तितकें सांगून म्हाका नीत करून दिया. पूण कोणा थंय नियंत्रण आसा, कोणा थंय सोसणिकाय आसा, कोणा थंय तिरासन आसा, कोणा थंय देवाचेर घट्ट भरवसो आसा ते कितें म्हणटात म्हजो देव म्हाका नीत करून दितलो. खंडीत एक दीस देव तुका आनी म्हाका आमकां नीत करून दितलो. ना मुखार ऐका. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. देखून बरवसो आमचे थंय थीर जाला, घट जाला. देखून असलो बरवसो तुका आनी म्हाका आमकां निराशी जावंक दिना. कित्याक आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. देवा थंय तूं सोसणीक देवाच्या उतरां वरवीं तूं सोसणीक देखून देव ताजो मोग तुज्या काळजांत भरता आपल्या पवित्र आत्म्या मुखांत. हांवें तुमकां सांगलें सिम्याव थंय तो पवित्र आत्मो आसलो, तो राखोण आसलो. म्हाका हें भाग फावो जातालें. हांव खंडीत पळयतलो कोणाक? म्हज्या देवाक, म्हज्या रचणाराक, म्हज्या सोडवणदाराक, म्हज्या सोम्याक खंडीत हांव एक दीस पळयतलो म्हणलो बरोसो ताका आसलो. राखोन तो रावल्लो कित्याक तो पवित्र आत्म्यान भरलो. आनी त्या पवित्र आत्म्यान ताका ताजो बरवसो नासावंक सोडूना. ताका तें भाग फावो जालें की ना? परतन वाचा लुकास एवांजेल 2 आनी 25 लूक 2:25. पळया सिमियाव नांवाच्या त्या भावाक ताच्या बरवशा वरवीं ताच्या पातयेने वरवीं कशें फावो जालें. ऐका लूक चॅप्टर 2:25. सिमेव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाच्या उद्धारगते खातीर तो वाट पळोवन आसलो. राखोन आसलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मा ताचे थंय आसलो. देखून तो वाट पळोवन आसलो. आमी आमच्या जैताची वाट पळोवन आसात जाय. आमी आमच्या सोडवणेची वाट पळोवन आसात जाय. भियेनाकात भाव भयणीनो. हांवें सांगलें तुमकां, दाखले दिले. देव तुका सोडिना जाणिना. तुम्ही मोवाची पोळी पळयल्या गी मोव त्या मोवाच्या पोळ्यान तितले मोव रास करून कितले दीस लागतात. तुम्ही वचून काय तुमकां दाया दाक्षिण ना मुसांची काय तुमकां पडोवन वचोंक ना. उलपयतात आनी मुसांक मारन मोव आपणायतात आनी बरें करून खातात न्ही.
पण त्या हर एका मुसाक इले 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 सोदून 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 खंय खंय पयस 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 वचून उबोन हाडून दवरलें. तितले रास करून कितले दीस तांकां लागतात न्ही. आनी जेन्ना ताणें रास केलें देखून ते एक गाद आसा न्ही, हानी कुडी हाडला तेने कुडी काणाजा. आयकोणांगी ड्रॉप बाय ड्रॉप मेक्स द लेक अँड कॉर्न बाय कॉर्न मेक्स द काणाजा म्हळ्यार कितें ओडले बान म्हळेत. पळया देखून ते आमकां समजता. तेंबे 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 पडोल्ल्या मात्र ते पडोन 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 बाय भरता म्हणून न्ही. देखून भाव भयणीनो, आमी आनीक सोसणीक जायचे जाल्यार देवाच्या उतर मुखार आयकुया. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 12 आनी वळ 12. रोमाकारां बरयल्लें पत्र आवस्वर 12 आनी वळ 12. Romans chapter 12 and verse 12. तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा. देवान तुमकां बरवसो दिला, ताच्या उतरा वरवीं देवाच्या तुमकां बरवसो दिला. तुमकां लाभलेल्या बरवशांत तुमी संतोष पावा. कष्ट अनवरामध्ये सोसणीक जाया. कष्ट आयल्यार अनवरां येवन दित, दुस्मान उपजोवन दित, कोणी कितें म्हणून दित. देवाच्या उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांगता सोसणीक जाया. मागण्यांत थीर रावा. पण मागण्यांत थीर रावा. मागण्या सांडी नाकात. साबार जाणांनी तांचेर कश्ट आयले, पिडा आयली, लुकसाण जाली, ह्या दुस्मानान कितें केलें म्हणून मागण्याक येवचें सोडलां. देवाचो आदार सोगडायला तांणी. तुमकां हांव बरोवन दिता भावा भयणीनो, खळा नासतना जेजूच्या पांया तळा तुमी येया. तुमी बोट उखलची गरज ना. बसुल्ल्या कडेनच तो. कित्याक देवाच्या उताराच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, नश्ट्यांक कसली माजुरी फावो जाता म्हणून तुमच्या दोळ्यांनी तुमी पळयतल्यात म्हणून देवाचें उतर सांगता. कीर्तन 91 वर्स 8. कीर्तन 91 वर्स 8 म्हणजे साम 91 वर्स 8. तुमच्या दोळ्या मुखार तुमकां नश्ट केल्ल्यांक, तुमकां वायट केल्ल्यांक कसली माजुरी फावो जाता. देवाचें उतर सांगता. तुमी शांत रावा म्हणटा. ऐका. साम 91 वर्स 8. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय. निजायकी खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय. आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता. आनी नश्ट्यांक तुका नश्ट केल्ल्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून तूं देखतलोय. पळया न्ही. देखून भिये नाका. देवाचे उतर सत. देखून तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा. कश्ट अनवरामध्ये सोसणीक जाया. मागण्यांत थीर रावा. कष्ट आयल्यार, दुस्मान उपजाल्यार, कितलेय सलवणी आयल्यार भिये नाकात. तुमच्या सोसणीकाय वरवीं तुमी, हांवें सांगलें तुमकां, देवाच्या राजाचे वारेसदार जातात. सोसणीक आमी मुखार वचता. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 15 वळ 4 आनी 5. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 15 वळ 4 आनी 5 कितें म्हणटा ऐका. रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 4 and 5. पवित्र पुस्तकान बरोवन गेल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन गेल्यात. देखून हांव कित्याक तुमकां पवित्र पुस्तकांतले उतार काण दिता. तुका आनी म्हाका आमकां शिकोवच्या खातीर, तुका आनी म्हाका आमकां सोसणीकाय जोड दिवचे खातीर त्यो बरोवन गेल्यात. आनी तांणी दिल्ले सोसणीकाय आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो. पळया न्ही, आपोस्तलांनी कितली सोसणीकाय दाखयली. ते आमी तुमकां मुखार दाखयता. आनी जायते दाखल्यात. तांणी दाखयलेले ते सोसणीकाये वरवीं आनी ताणें म्हळ्यार सांत पावलान, आपोस्तलान, जेजूच्या शिसांनी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ल्या उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो दवरचे खातीर हांवें म्हजेच दाखले कित्याक तुमकां दिले. हांवें म्हजो बरवसो गट केला, तीर दवरला. तुमी तुमचो बरवसो गट दवरचे, तीर दवरचे म्हणून. पळया न्ही, कित्याक आमी दीस रात अशें तुमकां हांगासर सोनवारा आनी तशें बिग जेचेर, ते रफे टीव्हीचेर, ते DVD VCDचेर, आमच्या वेबसायटीचेर, आमच्या लिखण्या मुखांतर, आमच्या कंतारा मुखांत कित्याक आमी तुमकां बरवसो तुमचे थंय भावार्थ तुमचे थंय फाती आनी तुमचे थंय गट करता. देवाचे उतर हांगा सांगता. तांणी दिल्ले सोसणीकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो. आनी मुखार हे सोसणीकायेचे आनी उत्तेजनाचे मूळ जावन आसलो देव, तुमी जेजू क्रिस्ताचे देखी प्रमाणे जी अशें तुमकां एक मनाची करूं. देखून जेजू सोसणीकायेन जियेलो.
ताणे कांयच करिनातल्यार ताका कुर्सायलो, ताका कितें मारलो, जर्मनान मारलो, ताजेर कांट्याचो मुकुट तांणी माथ्यार दवरून तो सांसिलो. पूण ताच्या दीग सोंसणिकाय वरवीं ताणें आमकां जिवीत जोड दिला. महात्मा गांधी थंय ती सोंसणिकाय नातली जाल्यार आज आमकां स्वातंत्र्य मेळटलें गे सांगा. आयल्या वर्स फाटल्या दिसांनी आमच्या इंडियाक आयिल्ली ती भयण सुखी, तिचे ते तसली सोंसणिकाय आनी बरोसो नाचलो जाल्यार आज ती इतलीं वर्सां जैलांत आसोनी आज तिच्या त्या सोंसणिकाय वरवीं आज भायर येवन तिच्या देशाच्या लोकांक स्वातंत्र्य हाडूंक शकते की. पळया भाव भयणीन, देखून आमचोर नाका, आमचोरण कांयच बरें जायना. देखून सोंसणिकाय तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची. ही सोंसणिकाय म्हणले आमी वाचता कोरिंथीकांक पहिल्या पत्रांत आवस्वर 13 आनी ओळ 4 आनी 7. 1 Corinthians chapter 13 verse 4 and 7. मोग सोंसणीक. तुझे ते मोग असताना, कोरो मोग दैविक मोग, देवाचो मोग तुझ्या काळजान भरताना तू जाताय सोंसणीक. आणि 7वी ओळ, मोग सगळे सोसून व्हरता. देखून सोंसणिकाय म्हळ्यार सोसून व्हरचें. आता सभार्थान चिंता सोंसणिकाय म्हळ्यार कितें? सोंसणिकाय म्हळ्यार आमी देवाच्या कृपेन, देवाच्या आदारान, पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आनी बळान सोसून व्हरचें. कश्ट आयल्यार सोसून व्हरचें. दुस्मानान कितलें केणल्यार सोसून व्हरचें. कोणी तुजे विशीं कितल्यो खोबऱ्यो केल्यार सोसून व्हरचें. तिका सोंसणिकाय म्हळ्यार ती. आनी सोंसणिकाय तुजे ते आसले तुजे ते मोग उपजायता. परतून आमी वाचता कोरिंथीकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी ओळ 4 ते 6 कितें म्हणटा आयका. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वर 6 आनी ओळ 4 ते 6. पळया आयका. आमच्या जीवनाच्या सर्व गणितांनी. आता ह्या अपोस्तलांनी तांची सोंसणिकाय आमकां कशी दाखयल्या ही घडी आयका. दीग सोंसणिकाये वरवीं सांव पावलो ताच्याच जिवितांत जाल्लें तें आमच्या मुखार दवरता. कितें दवरता परतन वाच बाये. आमच्या जीवनाच्या सर्व गणितांनी दीग सोंसणिकाये वरवीं, दीग लांब सोंसणिकाय वरवीं देवाचे सेवक म्हणून आमी दाखोवंक सोदता. पळया न्ही, देवाचे सेवक तुवें जाय अखेर पर्यंत देवाची सेवा तुवें करी जाय जाल्यार भावा भयणीनो सोंसणिकाय तुजें तें आसूंकूच जाय. म्हाका ताणें मान दिवंक ना, म्हजे विशयान तो कितें म्हणालो, म्हजे विशयान कितें बरयलां आनी म्हाका ताणें वायट केलां, हे पळय चिंतल्यार आमकां देवाचें काम करूंक जायना. हाज्या पयलीं जायते दाखले हांवें तुमकां दिल्या. साबार जाणांनी म्हाका येवन सांगलां फादर तशें करतात खंय, करूंक सोडा. आमकां कितें करूंक आसा आमी करया. फादर तुमकां माट केलां खंय, करूंक सोडा. आमकां कितें करूंक आसा आमी करया. फादर तुमकां येवंक सोडिनात खंय, कितें करूंक आसा करूंक सोडा. आमकां कितें करूंक आसा आमी करया. देखून सांग पावले तेच सांगता मुखार ऐका. संकष्टामध्ये, गरजामध्ये, अडचणीमध्ये, जर्मनाचे मार खाताना, बंदेंत लोळो नसताना, आणि उसांबळ्यामध्ये, आणि दर्याच्या उदकांत उसांबळ्यामध्ये, पुरासणेन सलवताना, पुरासन जाऊन सलवताना, नीद कळताना वा उपास काढताना, आणि उपास करून येताना आम्ही देवाचे सेवक म्हणून दाखोवन दिता. ऐकायलें गे कितें कितें आमकां आयकोंक मेळ्ळें. सांव पावलाच्या जिवितांत कितें घडलां तें एक पडी मोती कोरा. परतेन ऐका. थंय जावन खंय आमी दाखोवंक सोदता संकश्टामध्ये. थंय जावन ऐका. संकष्टामध्ये, गरजामध्ये, आणि सर तरेच्या गरजामध्ये, अडचणीमध्ये, आणि सर तरेच्या अडचणीमध्ये, जर्मनाचे मार खाताना, बंदेंत आम्ही लोळो नसताना, आणि उसांबळ्यामध्ये, आणि दर्याच्या उदकांत उसांबळ्यामध्ये, पुरासणेन सलवताना, ती धोन वचून दर्याच्या लारांक धापटोन दर्याच्या वादळांत आमी सांपडोवन पुरासणेन असताना, नीद कळताना वा उपास करताना आम्ही देवाचे सेवक म्हणून दाखोवन दिता. देखून भावा भयणीनो हें गरजेचें. संवसाराचें आशेता जाल्यार हें तुमकां नाका.
आणि जायना सोसणीक दाखोवंक नाका सोसणीक आमकां जोडूंक नाका पण देवाच्या कामात हे चड गरजेचे मुखार तशेंच नितळ मनान जाणवायेन दीग सोसणीकायेन आनी दयाळ स्वभावान आमी क्रिस्ताचे सेवक म्हूण दाखोवन दिता. पळयानी सोसणीकाय वरवीं सगळें कितें तें नितळ मन जाणवाय आनी दयाळ स्वभाव हे आमकां क्रिस्ताच्या सेवेक आनीक चड आनी चड तयार करता. मुखार पवित्र आत्म्याचेर निष्कपटी मोग आमचो मोग कापाटी न्ही हाचे खातीर ताचे खातीर हांचे खातीर तांचे खातीर स्पेशल लाव ना सगळ्यांक एकच तरान निष्कपटी मोगाचेर आमच्या शिकवणेच्या सताचेर जें कितें आमी शिकयता तें सत त्या सताचेर आनी देवातावन येवच्या सामर्थ्येचेर खरी पत्येणी दवर आमी आमच्या नितीवंतपणाच्या हातेरान झुजता. आयकलें देवातावन येवची ती समर्थ म्हळ्यार देवातावन मेळची ती सकत ताचेर आमची पत्येनी दवरन आमी नितीवंतपणाच्या हातेरान झुजता आनी आमकां आमी राखता. पळय न्ही कितलें बरें देवाचें उतार वेळ आसतना वाचून समजून घेया भाव भयणीनो कोणा देवाची खरी सेवा करूंक जाय हें गरजेचें. आमी उसांबळ जाल्यार जायना या आमी कितें लट्टपट्ट रागान झगडल्यार जायना. देखून मुखार आमकां आयको मेळटलें गालातकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 5 आनी वळ 22 पवित्रत्म तुजें तें आसा म्हणल्यार तें सुचन पवित्रत्म्यान दिवची एक ती कितें पवित्रत्म्याचें फळ कितें जावन आसा आयका. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग तुजें थंय दिसता संतोष तुजें थंय उपजाता समाधान तुका भोगूंक मेळटा सोसणीकाय तुजें थंय दिसून येता. सोसणीकाय देखून पवित्र आत्म्याचें फळ हें देखून हांवें तुमकां सांगलें पवित्र आत्मा तुजें तें आसा वयत जाल्यार तूं सोसणीक जाताय एकदम सोसणीक जाताय आनी जर तर तुजें तें पवित्र आत्मा ना ल्हान ल्हानशा संगतींक तूं सांबाळ जाताय मागीर रेडी दाने पंड इंचिन पंड कितें म्हळें रे कितें रे तूं ती सप्ता मागीर हांगा वयता सकला सर उसांबळ न्ही. देखून पवित्र आत्म्यान दिवचें तें फळ सोसणीकाय. परतून आमी वाचता गालातकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी वळ 9 गलेशियन चॅप्टर 6 and verse 9 आयका. अशें बरें करचें देखून तें फळ सोसणीकाय म्हणलें फळ तुजें तें आसा पवित्र आत्म्याचें फळ तुजें तें आसा तर अशें बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्हय. देखून कितें बरें करूंक आमी पुरो जायना आमकां खंडीत बरें करूंक आमकां पुरो जायना. देखून सोसणीकाय तुजें तें आसा तूं बरें करनूच येताय आनी बरें करचें साधन आमी उणें करिना आनी बरें करूंक दीस वेता वेतान उणें उणें जायना तुवें करचें बरेंपण आदारचें बरेंपण सडत वेता आनी फावो त्या वेळार आमी पीक लुंवतले आनी तुज्या सोसणीकायचें पीक तुका लुवंक मेळटलें. पळय न्ही भाव भयणी हांवें उडत सांगलां तुमकां परत्यान परत उडास काडटा आमी ताज्या राजाचे वारेसदार जातले. देखून आमच्या आत्म्याचें साल्वासांव जोडूंक सोसणीकाय चड गरजेची. एकाच दिसान हांव सांज जाता जायना कोणी जाल्लो ना एकाच दिसांनी हांव देवाच्या महिमेंत भागीदार जाता खंडीत जायना. त्या खातीर आमी त्याग करूंक आसा सॅक्रिफायस करूंक आसा सोसणीकायन आमी जिवंक आसा. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 4 वळ 1 ते 2 एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी वळ 2 आयका. सदांच लान्वीक भोळी आनी सोसणीक जावन चला एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदासन व्हरा. देवाचें उतार आमकां सांगता आमचो एकवट एकामेका थंय कसो आसा जंय सदांच लान्वीक म्हळ्यार खालतेपण बोळी आनी सोसणीक जावन सदांच बोळी जाया म्हळ्यार खालती जाया सादी जाया आनी सोसणीक जावन चला एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. कोणा थंय चड उणें ना देखून ताका म्हणटा चड उणें. तुजें थंय इल्लो अहंकार चड म्हजें थंय इल्लो राग चड. तुजें थंय आसा चड म्हजें थंय आसा चड न्ही. तुजें थंय इल्लो मोसर चड आनी म्हजें थंय इल्लो स्वार्थ चड जावं पळय म्हजें थंय इल्लो मोसर उणो तुजें थंय इल्लो स्वार्थ उणो पूण हर एकल्या थंय चड या उणें सगळें आसा. देखून थंय जेजून म्हळें न्ही बरें आमे स्त्री म्हणून जेजू हरशी एकलो शास्त्री येता आनी म्हणटा बरी इस्त्री घाल न्हू शास्त्री जेजूक म्हणटा मेस्त्री बऱ्या मेस्त्री म्हणून ताजेर इस्त्री घालतना
तिजो कितें म्हणालो म्हाका कितें बरो म्हणटाय बरो एकलोच कोण देव देखून के जाळा तुवें आनी हांवें सोंसणीक जावयेत तुजे थंय आनी म्हजे थंय आमचे थंय हर एकल्या थंय चड उणे आसात वय की न्ही देखून देवाचे उतार सांगता सदांच लान्वीक सदांच बळी आनी सदांच सोंसणीक जावन चला एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदासन व्हरा देखून देवाचे उतार आयकल्या मात आमकां समजता देवाचे उतार आयकून मात्र सासूमायन सुनेचें कितें चड उणें आसल्यार ह्या सुनेन सासूमायचें कितें चड उणें आसल्यार ह्या मांवाचें जावयान इल्लें चड उणें आसल्यार समजून घेवन खंयच्याय परिस्थितीन आमी जिवंक शकता मुखार सून फिलिप घरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी वळ 6 फिलिप घरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी वळ 6 कसलोच सुखंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा पळया निंगी देखून मागणें गरजेचें सोंसणीकायेन आमी मागचें गरजेचें मागल्यार खंडीत मेळटा देखून आमच्या सुकराच्या मागण्याक थंय आतां जागो पावना 4-5 जाणांनी सुरू केला आज 100 130 170 म्हणसर लोक थंय कुठ चाललोय आसा जागो पावनातले जागो केला आमी असलें कितें आसलें टेबुलां आनी पुरे भायर काडन तें आसलें आनी की वाहनां पुरे भायर दवर आनी सक्कळ सांगाता मेळोन आमी हर एका शुक्रारा मागता आनी खंडीत जावन त्या मागण्याचो फळ हांव सांगला तुमकां खंडीत मेळटा 100% पूण ती दीक सोंसणीकाय तुका आनी म्हाका आमकां आसाच मुखार आमी वचता कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1 वळ 10 आनी 11 कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1 वळ 10 आनी 11 अशें तुमची जिणी सोम्याक फावो जाल्ली तसली जातली आनी सर तरेन ताका मानवतले देवाचे गूण जाणवे मारिपात सर तरेच्या बऱ्या करण्याचो फळ दिवन तुमी वाडटल्यात ताचे महिमे बरी सक्तेन सर तरांनी तुमी बळवंत जावन येतल्यात आनी कश्टामध्ये उल्हास भरीत दीग सोंसणीकायेन आनी शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितल्यात आमकां खंयसर आमच्या दीग सोंसणीकायेन आनी शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राज्यांत भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत आमी भागीदार जातले सोंसणीकाये वरवीं भक्तांक तयार केल्ल्या उजवाडाच्या राज्यांत आमी भागीदार जातल्या देखून तें चड गरजेचें तुजें आनी म्हजें आमची सोंसणीकाय आमकां कित्याक तयार करता सांगा आमची सोंसणीकाय आमकां सर्गीच्या राजाक ससण्याच्या जिविताक आमकां तयार करता कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 3 वळ 12 कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 3 आनी वळ 12 कोलोसेंच्या देवान विंचून काडलेले तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून खंडवाळ्याचे दयाळाचे दिनपणाचे मोवाळ्याचे आनी सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय आसा ह्या ना पळया हें तुमचें तें आसा की पळया कार्डियोलॉजिस्टाक मेळनाकात आतां डॉक्टर संतोषा कडेन अपॉयंटमेंट घेनाकात तो ओमेगांत कार्डियोलॉजिस्टान काम करता म्हणून म्हज्या काळजांत खंय तें बुराक आसा की या कोलेस्ट्रॉल आसा की ब्लॉक आसा की म्हणून पळोवंक वचनाकात देवाचें उतार सांगता देवान विसरून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचें देखून तुमचें काळीज कणवाळ्याचें गी तुमचें काळीज दयाळ्याचें गी तुमचें काळीज दिनपणाचें गी तुमचें काळीज मोवाळ्याचें गी तुमचें काळीज सोंसणीकायेचें गी म्हणल्यार आमी पळोवंक जाय कितले जाणां टेस्ट करून गेल्यात काळजांत ECG काड पळयता आमी सारकें काम करता की ना गी म्हणून हार्ट बीट सारकी आसा की ना म्हणून पळयता यो थोडी उणी जाल्या न्ही गी हे कोणी पळयना म्हजें काळीज दयाळ्याचें कणवळ्याचें मोवाळ्याचें दिनपणाचें सोंसणीकायेचें जालांगी म्हणल्यार कोणी पळयनात तोले आस्पत्र्यो दोळकोनी उक्त्यो करूनात हांगा एकच उक्ती जाल्या आनी डाक्टरी मेळनात सर्जरी आनी पुरा सगळें एकल्यानच करीची पुराय देवाचें उतार सांगता भावा भयणी देखून कशी आमकां हर एकल्याक पळया तयार करता पळया मुखार आमी वचता थेसलोनिकांच्या बरयल्ल्या पत्रांत 1 Thessalonians chapter 1 and verse 3 1 Thessalonians chapter 1 and verse 3 तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान बरोवन तुमी काडटा ती वावंट आनी आमच्या सोम्याच्या क्रिस्ताचेर तुमी दवरलेलो थीर भरवसो हें सगळें आमच्या देवा आनी बापा उजेर आमी सदांच उगडा आसा काडटा भरवसो देवाचेर सोंसणीकाय वरवीं आनी सोंसणीकाय नातेल्यांक भरवसो खंडीत ना तांकां वेगळी जायचे पोर एकलो म्हजे सरशी आयलो कावन्सिलिंगाक आनी म्हणालो फादर
एजंटाक दिवन दिवन पुरो जाले फादर, आनी की विजा येवना फादर. काल आनेकले म्हाका फोन कर सांगता, पहिले ताका हांगा मागण्याक येवन रेतीरेक येवन शुक्राच्या मागण्याक येवन देवान ताका वाट उक्ती गेली आनी 2 वर्सां भायर काम करनासलें, काम करून येवन बरें जोडून गांवांत येवन काजारी जालें. आनी काल म्हाका फोन करून म्हणटा सगळें भांगार आडो दवरून विजा खातीर हांवें करचें ना फादर, विजा येवंक मागा फादर म्हणाले. येना म्हळें. चिंता सांगलें ताका काल हांवें, येना. भांगार आसलें पुरे विकून हे आडो दवरून विजा खातीर दिताना तुवें म्हाका फोन केल्लोय. या तुका काम जाल्लें मागण्यावर इक्वेट आसलें, थंय 2 वर्सां काजारी जालें आनी काजार जावन भांगार गोळो भरून भांगार घालून हे तुज्या गोवाकान येवन कितले पटी आयले देवाच्या पांयां तळा. आतां तेंचो भांगार आडो दवरून विजाक राखून आसाय, तुका विजा येना म्हळें. खंडीत येना. म्हाका बेना त्या खातीर कितें येताय. खेदाळे सोम्याच्या हातांत असल्यार आमकां विजाची कांय ना बेना, या इजाची कांय बेना. केदाळे तुमी देवाचे उतार आयकून केदाळ देवाच्या हातांत पडा. पुरा होगडायल्ले उपरांत हांवें होगडायल्लें फादर म्हजे खातीर मागा. आतां तुज्या सांगता हांवें ताट्टे घेवन मागाचे बिग. करले अन्याय, करले अम्माया म्हणून. ताच्या पयलेच तुमकां मागोवंक शिकयता, तुमकां मागोवं नाका. केदाळ ताच्या हातांत पडून केदाळे ताजो आदार जोडूंक नाका. देखून बरवसो हांवें म्हणजे बरवसो, केदाळे म्हजो बरवसो देवाचेर. हांव कोणाक तुमकां सुकवणी सांगलां की म्हजे खातीर मागा, हांव गोंया येता. जायते फावटी आमकां वायट जायत्या अवघडांक घडल्यांत हांव भी येना, आमी ताज्या हातांत आसा. केदाळ म्हणसा म्हाका ताका महिमा दिवंक आसात, ते खंडीत तो म्हाका राखता, सांबाळटा. तेसलोनिकरांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वळ 5. 2 Thessalonians chapter 3 and verse 5. देवाच्या मोगा आनी क्रिस्ताच्या सोसणीकाये विशयान तुमी शिकच्याक सोमीच तुमची काळजां उजवाडाव. देखून सोसणीकाय फादर जेरीक पळोवन शिकची न्ही, सोसणीकाय जेजूक पळोवन शिकची. ताजे थंय आसली सोसणीकाय हांवें तुवें आमी जोडीत जाय. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 16 आनी 17. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळ 16 आनी 17. म्हाका काकूट लाबोंक कारण इतलेंच, जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोसणीकाय दाखोवन सो पयलो संदर्भ मेळचे पासत आनी ताचेर विश्वास दवरून ससनाचें जिवीत जोडटल्या सर्वांक हांव एक देख जावचे पासत. ऐका न्ही, सांत पावल म्हणटा सर्वांक एक देख जावचे पासत. कोण सोम्याचेर विश्वास दवरतात तांकां सगळ्यांक ससनाचें जिवीत मेळटलें म्हणलो बरवसो जोड दिवच्या खातीर हांव सोसणीकायेन जियेता म्हणटा सांत पावल. आमचे गांवी तेंच भाव भयणीनो, देखून तुमच्या संवसारी राटावळी मात्र आमचे सशी येनाकात. आमकां चड तुमच्या आत्म्याची चड आमकां कितें म्हणटात कंतांनी हुस्को. संवसारांत तुमी पयशे जोडीचे, आस्त जोडीचे, भांगर जोडीचे आनी घाले पदवी जोडीचे म्हणले म्हजी काय न्ही उर्बा न्ही. 2 दिसां पयलें एका भावान कोडयालतान फोन ताणें सांगलां, फादर तुमी तुमची शिकोवन कळनासतना आमी पळयता, पूण म्हजो भाव ग्रेस्त जावन जावन पयशांचेर कुसता, ताका देवाचें उतार मेळना. खंयच्यो हांवें DVD हे 4 तरी सांगा म्हज्या भावाक दिवंक आनी ताची ग्रेस काय कुसोवन वचोन दी म्हणून ताका कळोवंक म्हणालो. आसा म्हजे ईमेल. ग्रेस्त काय तो जियेता आनी ताची ग्रेस काय ताका खंयसर वोन पायता म्हण ताका आनी कळना. देखून ताका समजोवच्या खातीर खंयच्यो 4 DVD तुमी सांगा, मागीर दिल्यात, धाडल्यात. तुमकां सांगतना थोड्यांक बरें दिसना, कितें करचें. निमाणे घडये आमची कूड फूड जावन माती जावन कुसोवन वताना आत्म्याची बाचावी आमी सोदल्यार कांय जायना भाव भयणीनो. देखून आतांचो सोसणीकायेन आमकांच आमी आमच्या आत्म्याची बाचावी जोडून घेवचें गरजेचें. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वळ 10. 2 Timothy chapter 3 verse 10. हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेता आनी म्हजो शेवट कितें हें सक्कड तुवें देखलाय. म्हज्या भावार्था आनी सोसणीकाये, म्हज्या काळजाच्या उदारपणा आनी तिरसणे विशयेन
तुका सकड कळीत आसा. ऐकाले मू आम्ही कितें शिकयला, हांव कसो जियेता, म्हजो शेवट कितें हें सकट तुवें देखलाय. म्हज्या भावार्था सोंसणीकाये, म्हज्या काळजाच्या उदारपणा आनी तिरसाने विशयांत तुका सकट कळीत आसा. सांत पावल ताच्या जिविता मुखांतर ताच्या पटला उदाहरण सांगता तिमोथी कडेन उलयत सांगता पळय न्ही. तांकां तशेंच तयार करता तो. म्हजी दीक सोंसणीकाय तुवें पळयल्या त्या प्रमाणे तुकाच तयार करीचे म्हणून. आनी आतां मुखार आमी आयकता जाकोबाच्या पत्रांत जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 7 to 11. आतां भावा भयणीनो, सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाय म्हणटा देवाचे उतार. भावा भयणीनो, सोमी येता पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरूंक येता पर्यंत म्हणजे निमाणी घडी पर्यंत सोंसणीक जाया. पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. तुम्ही पळयलें 4 महिन्या पयलें ओंपुल्लें बी तुम्ही आतां पोरपोरस तुम्ही बरें लुवलां. कळ्ळें तुमकां? राखून रावल्यात. कशें एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. पयलेंचो आनी अकरेचो पावस येसर तो सोंसणीकायेन राखून रावता. पयलेंचो पावस गादो कसच्या खातीर, बी ओंपच्या खातीर, तशेंच निमाणो पावस लुवच्या खातीर, या सगळ्याक तो सोंसणीकायेन राखून रावता. तुमी तशेंच सोंसणीक जाय. तुवें तशेंच सोंसणीक जायचें म्हणटा पळया न्ही. आनी तुमच्या काळजान धैर्य घे जाय. तुमच्या काळजान तुमी धैर्य घे जाय. कित्याक सोम्याचें येणें लागीं पावलां. सोम्याचें येणें लागीं पावलां. देखून भावा भयणीनो, आमच्या सोंसणीकाय वरवीं केदाळ खंयची घडी येवन दी. हांवें तुमकां सांगलां, जायते फावटी सांगलां, निमाणो दीस आज जावन दी या फाल्यां जावन दी आमी भिवची. पूण तूं आनी हांव आमी सोंसणीक जाल्यार तूं आनी हांव आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे केदाळय ताका मेळूंक तयार आसा जाल्यार भावा भयणीनो, वय तोय आमकां राखोन आसा. तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक ताच्या गोपांत व्हरूंक तो खंडीत जावन आमकां तयार करना आसा. देखून आमी भिवचे नाका. सोंसणीकाय विशयान आनी चड आनी चड देवाचे उतार तुमकां आयकोंक मेळटा. जॉबात आसली सोंसणीकाय, अब्रामात आसली सोंसणीकाय, मोइशेक आसली ती सोंसणीकाय. देवाच्या सर प्रवाद्यांनी देवाचे उतार दिल्यार, संदेश दिल्यार लोक ते आयकनासतना देवा विरोध केल्यार एक दीस फाटी येतलो म्हणली ती सोंसणीकाय तांकां आसली. देखून आज देवाचे राज बांदूंक जायत्यांनी वावुरला मात्र न्ही, तांचो त्याग केला, तांचो प्राण तांणी त्याग केला, तांचे जिवीतच सोम्याच्या त्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर देवाचे बरवसो दवरून आखेर पर्यंत ते जियेल्यात. देखून त्याच प्रमाणे आमी जियोंक खुशी वरया आनी तुका आनी म्हाका आमकां देवाचो आदार आनी आशिर्वाद खंडीत मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड.